आयज हे बऱ्या भशेन जो गव्हर्नमेंट आयज चलपाक लागलेलो आसा हे खंय तरी ऑपोजिशनान खंय तरी दुखपाक लागलेले आसा। तांकां खबर आसा सीएम कितलो बरो मनीस आसता। ऑपोजिशन आमी जिते आसा म्हणून दाखोवपाक लागून फक्त फॉल्स एलिगेशन करपाक लागलेले। तुमकां सांगपाक सोदता हांव आयज जे ऑपोजिशन आसा आयज ऑपोजिशन हे इतल्या लेवलाचेर गेलेले आसा खालतीच्या लेवलाचेर कित्याक आयज तांकां कळपाक गेलेले आसा कित्याक आयज तांकां ह्या देशा भितर खंयचोच स्थान उरलेलो ना। आयज ऑपोजिशन इतले संवसारलेले आसा कित्याक आयज तुमकां खबर आसा की जी डिफीट तांकां हरियाणान जाली तेच्या उपरांत आतां महाराष्ट्रान जाली। सो आयज तेंचे पांयाचेर सकलसून जमीन गेलेली आसा आनी आतां फुडले जे इलेक्शन दिल्लीनूय तेंची डिफीट जावपाची आसा ते तांकां ऑलरेडी कळलेले आसा। तेच्या लागून तांकां आनी कसलेंच काम उरलेलें ना। आतां फक्त ते ऑपोजिशन आमी जिते आसा म्हणून दाखोवपाक लागून फक्त फॉल्स एलिगेशन करपाक लागलेले आनी त्यो बी पर्सनल लेवलाचेर। आयज आमी इतले लेवलाचेर पॉलिटिक्स करता सगळे जाण पार्टी लेवलाचेर हे करता आपल्या आपल्या प्रमाणे बट पर्सनल लेवलाचेर जे आहे ते टिका करपाक लागले आसा त्यो बी आमचे मुखेलमंत्री श्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे तेंच्या फॅमिलीचे ही म्हाका दिसता चुकीची गजाल। आयज परत हांव रिपीट करपाक सोदना जो हो जॉब स्कॅमाचो जो इश्यू आसा तो आमचे मुखेलमंत्रीनूच सगळ्यांच्या समोर हाडलेलो आसा। फर्स्ट आमच्या सीएमानूच तो स्टेप घेवन त्या बायलेक अरेस्ट करपाचो जो स्टेप घेतलो तो म्हाका दिसता आमचे मुखेलमंत्री तेच्या उपरांत हे सगळे विशय जाल्लेले आसा। आनी आयज आमची पार्टी ह्या स्टँडा बरोबर आमचो स्पोक्सपर्सन जावं आमचे जनरल सेक्रेटरी जावं आमचे बाकीचे आमदार जावं हे सगळे जाण वेळा वेळार सगळ्या प्रेसाक एड्रेस करीत आसा। आयज आमकां खंयचोच भिरांत ना कित्याक आयज हे बऱ्या भशेन जो गव्हर्नमेंट आयज चलपाक लागलेलो आसा हे खंय तरी ऑपोजिशनान खंय तरी दुखपाक लागलेले आसा। आयज ज्या प्रमाणे लोकांचो जो रिस्पॉन्स आसा लोक जे अट्रॅक्ट जावपाक लागलेले आसा स्पेशली यूथ जे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे जे तेंचे अट्रॅक्शन जाल्लेले आसा हे खंय तरी हांकां भंय जाल्लो आसा। आयज खंय तरी डिफेम करपाक लागून म्हाका दिसता ते इनिशिएटीव घेवपाक लागलेले आसा। आयज हांव जाणा हे ऑपोजिशन जे आसा ते तांकां मनानसून खबर आसतलें तेंच्यांनी जर आपल्या मनाचेर जर हात धरून विचार केलो जाल्यार ते म्हणटले ना रे बाबा हे आमी करता ते चूक करता। तांकां खबर आसा सीएम कितलो बरो मनीस कित्याक आयज जेन्ना ते ऑपोजिशन सीएमा कडेन वयता आपली कसली कामां घेवन जाल्यार सीएमान तांकां केन्ना ना म्हणून नासता तांकां सपोर्ट केलेलो आसा। आनी आयज जे हिसपान ते उलयता इतले पर्सनल लेवलाचेर वयपाक लागले आसा म्हाका दिसता तेजे फाटल्यान तेंचो स्वार्थ आसता तांकां आपले एक्झिस्टींग दवरपाक लागून हे करपाक लागलेले आसा। बट जे हिसपान हे ऑपोजिशनाचो आयज टोटल डावनफॉल जाल्लो आसा आयज ते ऑल ओवर म्हाका दिसता इंडिया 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 म्हणून ते ग्रूप केलो म्हाका दिसता आयज तेंचें अस्तित्व अशें जालें आसा ते तेंच्या भितरूच फुटाफूट जावपाक लागले आसा। आनी इंडिव्हिज्युअल आपूण व्हडलो म्हणून दाखोवपाक सोदता आनी सगळे जाण डिफरंट डायवर्जन जशें मंत्री बाबान सांगलें आयज तांकां गोंयांत कोणूच आयकपाक ना तेंचेर विश्वास दवरना। हे ऑपोजिशन काँग्रेस पार्टी जावं आम आदमी पार्टी जावं बाकीची पार्टी जावं तेंचेर कोणूच विश्वास दवरना म्हणून आयज तांकां दिल्ली वचून प्रेस कॉन्फरन्स घेवची पडटा। आयज थंयसरी तांकां प्रेसाक एड्रेस करचें पडटा। आयज गोंयकारांक रियलिटी खबर आसा आनी जो आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या गव्हर्नमेंट जो आयज गोंयांत चललेलो आसा आनी ताका जे हिसपान आयज इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जावं बाकीच्या डेव्हलपमेंटान जो फुडें वयपाक लागलेलो आसा आनी जे हिसपान लोकांचो जो ताका सपोर्ट मेळपाक लागलेलो हेजेर खंय तरी एक डायवर्ट लोकांच्या मनान युथाच्या मनान हे स्कॅम म्हणून ते डायवर्ट करपाक सोदता पळय म्हाका दिसता हेतू करा तुमकां एज ऑपोजिशन तुमचो हक तो करा बट केन्नाच कोणाचे पर्सनल हेजे लेवलाचेर वचून उलोवप ना जे रियलिटी ना। हांव म्हणटा जर तुमचे कडेन प्रूफ आसा जाल्यार एक तरी प्रूफ हाडून दाखया एक तरी केस तुमी हाडून दाखया। आयज जितली केसीस येयल्या जितली अरेस्ट केलेली आसा ते स्वता सीएमान सगळ्यांक अपील केलेले आसा कित्याक कोणा कडेन अन्याय जाला कोणाचेर अशें जालें तेंच्यांनी येवन रजिस्टर करचे आमी तेचेर एक्शन घेता तुमचे पयशे रिटर्न घेवन दिता ना जाल्यार त्या मनशाची प्रॉपर्टी आमी अटॅच करून घेता आनी तुमची रिकवरी करून दिता असो धाडस जे उलोवन दाखोवन दिलेले आसा सीएमान हेजेर विचार करपाची गरज आसा। म्हणजे हेजे भितर आमचो सीएम सारकोच सिरियस आसा हे मॅटर जे आसा पळय जॉबाक लागून कोण पयशे घेता हेजेर ते बंद करपाक लागून म्हाका दिसता तशें आमच्या मिनिस्टरान सांगिल्लें आसा। आतां फुडें आमची जी जॉब्स येतली ती आमची स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या अंडर येवपाक ऑलरेडी सुरू जाली ही जी आतां फुडली 280 पोस्ट येता ती। सो तेच्या लागून फक्त हांव ऑपोजिशनाक सांगपाक सोदता जे बाबा तुमी ह्या लेवलाचेर गेल्ले आसा इतल्या खालती लेवलाचेर ते पर्सनल लेवलाचेर ना उलयता जे मुद्दे गोंयांत आसात ते मुद्देचेर उलया जो आयचो मुद्दो आसा त्या मुद्द्याचेर तुमी उलया बिश्टे आरोप करनाका की आमी मायंड डायवर्ट करपाक सोदता इश्यू डायवर्ट करपाक सोदता।